भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळात देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकण या, दिनवास या, कित्याक भाऊ वर्तो आनी आपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आज देवाची तर म्हणटा की आमकां साम 138 वर्ड्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनात थकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका, अर्द्यार सोडी नाका. सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. आयच्या दिसा सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. तसल्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, वाकण या, कित्याक आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला. ताणें आमकां उठयला, बरी भलायकी दिना. आज हर एक दिसा सकाळतावन रात सकाळ पर्यंत ताच्या हाताखाल आमी आसा. तोच आमचो आसरो, तोच आमचो भरवसो, तोच आमचो जीव दातार. ह्या गायनाद्वारे म्हणया आमी मग तुजो सुम्या नियाळटा, नांव तुजें सुम्या वाकणटा म्हणून आमी त्या सुम्या वाकणुया, दिनवासुया, स्तुती करया. त्या सुम्याक आमी आराधन कर म्हणया वेळार नांव तुजें सुम्या वाकणटा, मग तुजो सुम्या नियाळटा. नाव तुझे सुम्या वाकणटा, मग तुझो सुम्या नियाळटा. वडा तळान म्हणया आमी सगळे नाव तुझे सुम्या वाकणटा. वैभव तुजो सदांच गाजयता. हालेलुया गावन तुका वासिता. वैभव तुजो हालेलुया गावन तुका वासिता. हालेलुया हालेलुया गावन तुका वासिता. हालेलुया हालेलुया गावन तुका वासिता. तुजो सोम्या नियाळटा, नाव तुजे सोम्या वाकणटा. मग तुजो सोम्या नियाळटा, नाव तुजे सोम्या
सौम्या नियाळता नाव तुझे सौम्या वागणता. आमी त्या सौम्याक अर्घ्य दिवया. आमच्या मगचेर ताणें केल्ल्या बऱ्यापणाक, ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकाराक ताका आमी अर्घ्य दिवया आनी 2 टेस्टमनी आसा आयकुया, ताका आमी वंदया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रिटा बेंगळूर थावन. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. 3 वर्सां आदीं म्हज्या न्हवऱ्याक प्रोस्टेट ऑपरेशन जालें. त्या वेळार इल्लें प्रॉब्लम जावन ताचे पांय नम जावन चलूंक जायनासतना आस्पत्रेक एडमीट केलें. उपरांत स्टेरॉयड मात्रेच्या सायड इफेक्टांत चड सीक पडून 6 मंथ्स बेड रिडन जाल्लो. त्या वेळार आमी मस्तू मागणें करतले आनी मस्तू जाणां आमचे खातीर मागतलीं. तो बेड्डार न्हिदिल्ल्या वेळार ताका देवदूताचें विजन येतलें आनी जेजूचो ताच्या कुशीन आसल्या वरीन ताका भोगतलें. व्हील चॅरार वेचो मनीस वॉकर घेवन चलचे तितलो बरो जालो. ह्या वर्साच्या मार्चांत आमकां ब्रदर प्रकाशाचें मागण्यांचें लिंक मेळ्ळें आनी त्या वेळार थावन सदां आमी सकाळीं दनपार आनी रातीच्या मागण्यांत भाग घेतले. आनी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें इतल्या अत्रेगान आमी आयकतले की तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करतले आनी त्या वर्ड ऑफ गॉडाचें फळच आज म्हजो घोव खंयचोय सपोर्ट नासतना चलता. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं आमच्या घरांत मस्तू आजापां घडल्यांत. इतलीं आजापां केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक देवाची विंचणान आशिर्वादां मागता. थँक्यू जिसस, प्रेस यू जिसस, आलेलुया, आलेलुया. Praise the Lord. This is Lucy from Kuwait. I would like to give my testimony. For the past 5 years, we are trying to sell our land. We got many customers, but one or the other problem will happen and we couldn't sell our land. In the month of May, one of our relatives shared me the link of Divine Mercy prayer. I started to pray every day. During the Rosary of Divine Mercy, I used to pray humbly that if that is God's will, grant us a genuine customer to buy our land. In the month of September, we got a customer. I sent petition to Brother Prakash and his team. They sent me the word of God, Isaiah 45 verse 2 and 3 and Joshua 1 chapter 1 verse 9. I kept repeating the word of God with faith. In October, we finished all the paperwork and now we sold our land without any problems and we paid the home loan. I thank Almighty God for this favor from the bottom of my heart. I will also thank Brother Prakash and entire team of Divine Mercy Prayer for their prayers. Thank you, Jesus. Hallelujah. जणेकले सकाळीच्या वेळा 5 बासोनी आमी उसारया. 5 बासोनी उसारत आसतना आमी जिवाळ जाता, गाठायन भरतले. कित्याक देवाची उतार ते जावं रोमाकाराच्या पत्रांत 10-13 वळी म्हणटा की आमकां पळया पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रचना उलो मारतलो, हर एकलो ताराण जोडतालो. आयच्या ताराण आमी जोडच्या खातीर सांगता म्हणया आमी साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकूत कर देवा, म्हजी काकूत कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. वेगना संपासर तुज्या पाकड्याच्या सावळेन हांव आसरो घेता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रचना उलो मारतलो, हर एकलो ताराण जोडतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 121 verse 8. तो भायर भितर सरतना सर्वेस पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तळटा. परत टेस्टिमनी आसा, आयकुया ते जेजूक आमी अर्घ्य दिवया. प्रेज यू जीसस. थँक्यू जीसस. हांव म्हज्या मम्मी डॅडीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक पिरियड पेन आसले. आमी गांवांत गेल्या टायमार म्हज्या आंटीन सांगलें सोनोग्राफी काडूंक. रिपोर्ट येवंक न्ही आमकां कळलें युट्रसा भितर फायब्रॉयड जाला आनी डॉक्टरान सांगलें सर्जरी करीचें. सर्जरी जावच्या पयलें मम्मीन प्रकाश ब्रदराक मागोवंक सांगलें. ओपन सर्जरी करच्या टायमार खूब जालें किडनींत प्रॉब्लम आसलें आनी मोस्ट क्रिटिकल कंडिशनार आसली मम्मी. पूण सर्जरी सक्सेसफूल जालें आनी आतां मम्मी बरी आसा.
थोडे दीस उपरांत मम्मीक चेस्टांत गांठी बरी दिसले. अडोरेशनाच्या टायमार मम्मी मागोन आसली आनी त्या वेळार प्रकाश ब्रदरान सांगलें की कोणाक की चेस्टाक गांठ आसा तें हील जाला. आनी थोडे दिसांनी मम्मीचें गांठ घूण जालें आनी तशेंच मम्मीक मोस्त हेल्थ इश्यूज आसले. तेंतून देवान मम्मीक बरें केलें. म्हजी सेकंड टेस्टिमनी आसा. डॅडीक 2 इयर्सां थावन काम नासलें आनी मोस्त फायनान्शियल प्रॉब्लम्स आसले आनी देवान आमकां कुटुंबाच्या थ्रू मस्त हेल्प केलें आनी आतां डॅडीचें काम चालू जालां. ह्या उपकारा पासो देवाक आमी काळजांत हावन अर्घा दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. ह्या सकाळीच्या वेळार जण एकलेक मोठो नियाळ आमी करया आनी ह्या सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराचो आदार मागून आयचो दीस आमी आराम करया. प्रत्येक तरान शिकोवण्याचे पयलींच मोठो एक अनाउन्समेंटींग तुमकां करता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू सॅटर्डे संडे फ्रायडे सॅटर्डे संडे हे 3 दीस आमचे 81 नंबर 97 नंबर दोनी नंबर हँग जाल्ली. तुमी धाडिल्ली पेटिशनां आमकां मेळो नासली जाल्यार आमकां रिप्लाय दिवंक तुमकां जायनासलें. कंटिन्यू आमी तुमच्या खातीर मागला आनी मागूनच आसा. दया करून एक हंबल रिक्वेस्ट खालतेपणाची विनंती हांव तुमचे कडेन विचारता. दया करून 81 नंबरार तुमी पेटिशन धाडल्यार परतून 97 धाडी नाकात. इवन 97 धाडल्यार परतून 81 धाडी नाकात. दया करून समजून घेया. कित्याक चड ओवरलोड जावंक न्ही. कित्याक तातूंत हजारांनी मोबायल नंबर आसात त्या खातीर हँग जातात मोबायलां. दया करून आनी कोणाक पेटिशन टेस्टिमनी धाडटा आसतना टेस्टिमनी बापूर देवान केल्ले उपकार मात्र आट्या. तें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागून सांगलें ताणें मागलें. ब्रदर प्रकाश ब्रदर न्हय कित्याक म्हणल्यार रसनाराक मात्र आमी आराधन करया. रसनाराचें नांव आमी वयर उबारया. तो जावन आसा आमचो देव सडवंदार जेजू. ताचें नांव मात्र वयर उबारया. रसनेक न्हय. आमी रसना हें समजून घेवंक जाय. आमी रसना त्या खातीर रसना आमी आज इम्पॉर्टंट्स न्हय. त्या खातीर जें कितें केलां म्हज्या जेजून केलां देवाचें उतर आमकां मेळ्ळें. देवाचें उतर ग्रुपांतून मेळ्ळें. आमी रिपीट करूंक सुरू केलां. म्हाका कळीत आसा एक भयण सकाळी 3 वरां मातशें कंटिन्यू मागून आसा. कितले उपकार तिका मेळ्ळा. हे न्ही पूण आमीच मागले न्ही. तुमी मागल्यात. तुमी मागणें अनुभव करून येतला. देवाचें तो रिपीट केलां. देवाचें तो सकत आसा बोळ आसा कृपा आसा. त्या खातीर आमचें नांव मेन्शन करनाकात. परतून म्हणटा की खंयच्या नंबराचेर कितें दिलां थंय तुमी फॉलो केल्ले वय जाल्यार खंडीत जावन आमची सगळीं मोबायलां बरीं उरतात आनी आमकां कंटिन्यू तुमच्या सांगाता आमकां कितेंय शेअर करूंक जाता. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू परत म्हणटा की हांव तुमकां हर एक वेळा इल्लें समजून घेवन आमचीं कामां करया आनी बेजार पावनाका. तुमी आमकां समजून घेतले वय जाल्यार सगळें बरें जावन वतालें. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच मोठे शिकोवणेक आमी मुखार या. आज देवाचें उतर म्हणटा की न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15:14 जड्जस चॅप्टर 15 वर्स 14 सॅमसनाच्या जिविता विशयान एक घडी आमी पळया. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना फिलिस्तियाचे सॅमसना धरूंक येता आसतना देवान आपलो बळवंत आत्मो सॅमसनाचेर कशें धाडलो आनी ताच्यो सांकळ्यो बांदली सांकळ्यो कशे हुलपून उदाक जावन पडल्यो. आज आमी सकाळचो अनुभव करया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या चालत्या जिवितांत कितलें फुडें आमी स्टक जावन आसा. कितले फुडें म्हणटा की आमकां बांदल्या बरी जाल्या मुखार वचूंक जायना. आमी स्टक जाल्या आमकां उदरगते पावूंक जायना. आमी जायते आमचे समस्या आमच्या मोतींत आसा. जर देव आमच्या पक्षान आसा हांगा सॅमसन जिवितां पळया. देव सॅमसनाच्या जिवितान आसलो. देवान त्या वेळार कितें केलो आपलो आत्मो सॅमसनाचेर धाडलो आनी अशें बळ ताका मेळ्ळें की अशी कृपा ताका मेळ्ळी की हजारो लोकांचे तेणें पाडाव करूंक सुरू केलें. तेणें कित्याक देवाची सकत ताच्या थंय आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी फेलियर म्हळ्यार जायना सोलवाले म्हूण चिंता ना. देवाचेर विश्वास दवरलो व्यक्ती सोलवोसो ना. हांगा पळया कित्याक म्हळ्यार सॅमसन जिवीत एकडी वाचया आमी. तो लेहीक पावतना फिलिस्ती बोब मारून ताका मेळूंक आयले. तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर आयलो. सॅमसनाचेर आयलो. ताच्या हाताक बांदिल्ल्यो दोरयो उच्चान लासलेल्या सुता परी जाल्यो. उच्चांत लासलेल्या
सुता परी जाल्यो. सुता बरी जाल्यो. परतून वाच्या उज्यांत लासलेल्या सुता बरी जाल्यो. उज्यांत लासलेल्या सुता बरी जाल्यो. सॅमसनाच्या हातान बांदल्यो दोरयो उज्यांत बांदल्या लासलेल्या सुता बरी जावन गेल्यो म्हज्या मोगाचेनो. कित्याक खंयच्या कारणा खातीर देवाचो आत्मो ताचेर देवून आयलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे सिंपल पळय म्हज्या मोगाचेनो. सॅमसनाचे हात दोरयांनी बांदले. जेन्ना पवित्र आत्मो सॅमसनाचे देवून आयल्या वेळार ताचे सगळे दोरयो उज्यांत लासलेल्या सुता बरी जावन गेल्यो. गळोंक सुरू जाल्यो. आज म्हज्या मोगाचेनो आज त्या रसनाराचेर आमी पातयणी दवरया. त्या रसनारा आराधन करया. ताचेर असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हांगा म्हणटा की बापूरबाईची शिकोवण आयकून पळया. आज घरा बऱ्या रितीन वाचया. एक पटी न्ही 5 पटी वाचा. खंय तर वाचा. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15-9 वळींतून कंटिन्यू वाचल्यार बापूरबाईन आमकां शिकोवण मेळटा. मुखार या. आणि हाताचो बांद गळून सकला पडलो. हाताचो बांद गळून सकयल पडलो म्हणटा देवाचे उतार. थंय ताका एक गाडवाचे खडके हाड मेळ्ळे. ताणे ते आपल्या हातान घेवन आणि त्या हाडान 1000 मनशाक जीवशी मारले. 1000 लोकांक जीवशी मारले. म्हज्या मोगाचेर तालवारीन खंयचे वस्तून न्ही. 1000 हाडान. बट हाड इम्पॉर्टंट न्ही. देवान देविल्ली दैवीक सकत जाणवाय पदवी बळ वर्ते जावन आसा. त्या देवाक आराधन करूचे. त्या खातीर म्हणजे कित्याक म्हणल्यार देवान ताका सकत दिली. तसो देव म्हज्या मोगाचेनो आयच्या दिसा इम्पॉसिबल म्हण तुमच्या जिवितान चिंतला. आज पातयणी दवरा त्या देवाचेर. त्या देवान कशें सॅमसना उखल्लो. सॅमसना द्वारे बळिश्ट कार्य केलें. तसो देव तुमच्या कुटुंबान तुमच्या जिवितान तुमच्या सालत्या दिसपडत्या जिवितान सेम कामां करता आसा. सिर्फ आमची नदर आमी खंय दवरता. कोणी म्हणटा भुंयत भितर कितें दवरला थंय नदर दवरता. कोणी म्हणटा घरा भितर कितें दवरला थंय नदर दवरता. आनी कितें आसा थंय नदर दवरता. म्हज्या मोगाचेनो सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुमच्या सांगात आसा जाल्यार आज पळय सॅमसनाक इतले बळिश्ट केले कितें देवान. एका हाडाद्वारे 1000 लोकांचे त्याने पाडाव केलो. परतून या म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार म्हणटा पळया. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15-18 वळी एकडे मुखार या. ताका कठीण ताण लागली. म्हज्या मोगाची इतल्या लोकांचे त्याने पाडाव केल्ल्या वेळार तो इतली कठीण ताण लागली की तो तानेल मोर्चा सुवातेर मनशे पावंक सुरू जालो. देखून ताणे सर्वेस्पराक बोब मारली. सर्वेस्पराक सॅमसनान बोब मारूंक सुरू केले. सॅमसनान देवाक उलो मारूंक सुरू केले. आणि म्हळे तुवें तुझ्या सेवकाक हांव सॅमसन तुजो सेवक इतले बळिश्ट इतले व्हड जैत दिले. इतले व्हड तुवें जैत दिले तुज्या सेवकाक. येदे वर्ते जैत तुवें दिलाय. आतां हांवें तानेन मोरोंक जाय गी. आतां मोरोंक जाय गी. उदा नासतना तानेन मोरोंक जाय गी. वा बेसुन्नत मनशाच्या हातांत पडूंक जाय. सुन्नत नातल्या व्यक्तीच्या हातांत हांवें मोरोंक जाय गी. तेन्ना देवान लेगीत आसलेलो एक पोकळ जागो उक्तो केलो आनी तांतले उदक भायर सरले. आपलो जीव बरासर सॅमसन उदक पियेलो. म्हज्या मोगाचेनो पळय सॅमसन देवाक उलो मारलो हांवें मोरायचे गी. दुसरे वळ म्हणटा गी तुज्या सेवकाचेर येदी वरती दया तुवें दाखयलाय. दया दाखयल्या कारणा खातीर 1000 लोकांक जिवीशी मारूंक लागलो गी. कित्याक तुज्या सामर्थ्या वरवीं दुस्मानाचेर पाडाव हांवें केलो. तर आतां मरूंक जाय गी. मरूंक जाय. बोब मारली. देवान ताची बोब आयकली आनी पोकळ स्वत उदक वाळयले अशें की ताचो जीव बरासेर तो अशें पियालो की धादोशी जालो. म्हज्या मोगाचेर देव दिताना एक लोटो एक ग्लास उदक दिवना. एक तांब्यो एक जग उदक दिवना. जीव बरासेर उदक सॅमसना दिले. म्हज्या मोगाचेर आयच्या दिसा मात्र न्ही सगळो हप्तो सगळो म्हयनो देव अर्द्यार दवरना तुमकां. जीव बरासर
भरपूर मापान तो दितालो देव जावन आसा. अर्ध्यार न्हय, आमी त्या देवा सांगाता रावंक जाय. कितल्याय फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू, आमकां गरज आसल्यार मात्र आमी देवा सांगाता रावता. इल्लेशे फेस्तां आयली आनी कितें आसा आनी देवाचो विसर ना, देवाक विसरावन सोडटा आमी. मागीर सगळें जावंक आनी मागीर परतून आमकां देव न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एका दिसा आमी त्या सोम्या सांगाता रावंक जाय. हर एका वेळार त्या सोम्या सांगाता रावंक जाय. कामधन सोड म्हण न्हय, हर एका घडी आमचे चिंतपां तो देव आसूंक जाय. आमच्या करण्यांनी देवाक आमी अनुभव करूंक जाय, न्हय की आमच्या जिविता प्रमाणे जिवोवचें न्हय. त्या खातीर सॅमसन देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेलो. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाचे उतर म्हणटा ताजी जीण बरासर जीव बरासर उदक ताका मेळ्ळें आनी तो भरपूर खुशाल जालो. आप्पा हे पुढे ताणें येवन आयिल्ल्या वेळार तुमी एक 2 ग्लास उदक, 1 ग्लास पावना 2 ग्लास उदक पेला, एक बसून आप्पा म्हणटात. तशेंच सॅम म्हणला भरले, हांव दादूशी जालो. हर एका दिसा त्या देवाची सकत, त्या देवाची कृपा, त्या देवाची पदवी आमी अनुभव करतना आब्बा म्हणूंक जाय. आमी दादूशी जावंक जाय, खुशाल जावंक जाय, न्हय की रडते रावचे म्हणल्यार आमी अर्द्यार आसा बरोवंक ना. आमी बरोवंक जाय. बरोवचें जाल्यार त्या देवा सांगात रावंक जाय. त्या देवा सांग राखता जाल्यार ताचेर नदर लावंक जाय. खंडीत जावं तो देवच आमकां राखता, सांबाळटा, आशिर्वादीत करता. गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, ताचे थंय रावया. आयची शिकोवण वा आपुरबायन आमच्या मोतीत आमी चिरोवन घेवया, आमच्या काळजात आमी चिरोवन घेवया. तसो जेजू आमकां आदार दितलो, बळ दितलो. सांगाता म्हणून म्हणया आमी गीतां गावून हांव तुजें आवडीता, किन्नरी वाजोवन तुजें हांव भजन करता. गीतां गावून हांव तुजें आवडीता. जेजू आज आमी तुका वाकणटा देव आसा. सुम्या दिया स्पिरितान तुज्या कृपेन तुज्या पदवेन आमकां भर. सगळ्या उण्यापणांत आसकात आमकां सुटकेला पळय जेजू. आयचो दीस आमचो जणेकचो आशिर्वाद आसो, बेसामाचो तुज्या कृपेन भरलो जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. सोम्या आज फास्टिंग करतल्या सगळ्या बाबड्या आशिर्वादीत कर जेजू. तांच्या द्वारे जायत रावची काळजा मन उसवाडूं दी. पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळ्या कृपेन ध्यानात ती भरोवन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज कोणें फास्टिंग म्हण थारायला तुमी, तुमचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. तसो जेजू तुमच्या कुटुंबाच्या सत्संगाचेर बेसांव देवूं दी. तशेंच मागता तुमच्या मागण्या जायतो लोक आशिर्वादांनी भरोवन दी. प्रत्येक तरां परत एक फावटी हांव तुमच्या लागीं सांगता कितें म्हणल्यार दया करून कोणूय ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना. तुमच्या भुरग्यां लागीं सांगा, नातरा लागीं सांगा, सबस्क्रायब करूंक सांगा. कित्याक म्हणल्यार पयले मागणे तुमकां येवन पावता. आमचे लिंक मेळना जाल्यार मोबायल हँग जाल्यार एटलिस्ट तुमकां मागणें मेळटा युट्यूबार. सबस्क्रायब करा तितलेंच. कित्याक म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा ह्या चॅनलान आमी कितें करना जावं म्हूण. खंडीत जावं तसो जेजू तुमकां जाणवायन बरोवन दी. निरंतरी आमी मागतले जण एकला आशिर्वाद दीस पावस जावं दी. आमेन.